to soruya ni so I so amche borbeso no vengi rutsun gahuya suram chetale ektai gurun sonto sanula soruya Pushin borunam chikalsa neva bornik moima niron tori diuya Alleluia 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 Ai sevanam kadilya disa sakatana chamana Yod misa sokot kodyan koru somuya velimukai Ekalis monachi sound so green Devache atoya ukar Onod bapa kani puta Ani puritatmya sodan sasna Alleluia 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 बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांची नावी Amen. जो आसा जो आसलो जो सदांच आसतलो ते भोव मोगाळ देवाची कृपा आनी शांती तुमचेय सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाळ भावा भयणीनो फाटल्या 9 दिसांनी आमचो पात्रोन भाग्यवंत कायतानाची परबेची तयारी कशी वेगवेगळ्या विशयांचेर आमी नियाळ केलो आयज आमी ताची परब समोरुमूंक एकठांय जाल्या आयच्या शुभ वर्तमानांत इमावसाचे वाटेर आसलेले दोग शीस पुनर्जीवन जेजूक भेटतात त्या उपरांत हेच बेटेची गोवायकी ते दुसऱ्यांक दितात देखूनच आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा तुजो खोल अनुभव घेवन तुजे उर्बेवंत गोवाय आमकां करूंक आमचेशी राव भाग्यवंत कायतानूय ह्या संवसारांत जियेतना जेजूचो उर्बेवंत गोवाय आसलो तर ताचेच मजतीन आमी जोन एकली जेजूक अनुभवूंक पावूंक आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूक गोवाय दिवंक बापाचो आशिर्वाद ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया आनी जायते फावटी आमच्या जिवितांत तो खोल अनुभव जेजूचो आमी आमच्या जिवितांत पयले सुवातेर घेवंक ना आनी हे बाबतीन आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावूंक ना ताचे गोवाय आमी जावंक ना हो जायत आमी अनुभव घेतला आनी हो अनुभव आमकांच दवरला दुसऱ्यांक आमी वांटूंक ना असले आनी हेर चुकीचे हे वेळार देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी बोगसणे मागुया
मोगाळा बापा, आमच्या दिसपट्टा वावऱ्यांत, कोश्टांत, दुखांत आनी निराशीपणांत आमी गोल जाल्या. जिविताच्या उंड्याचे घोटाये वरवीं तांकां फुडो करूंक ना. मोगाळा जेजू, तुजें मांस आनी रोगोत दर मिसाच्या बलिदानांत तूं आमकां फावो करताय, पूण आमी ताचो सारको फायदो काडूंक ना. जायते पावटी आमी मिसांत भोक्तीन वांटो घेवंक ना. पवित आत्म्या, आमी बापाचें उतर आयकूंक आनी जेजून दाखयल्या ती वाट शिकूंक आमी तिचेर सारकें लक्ष मारूंक ना. आलसायेन आनी संवसारी आशेक भुल्ल्या. Bapacia eklias puta, somia deva, deva cescenie, tu sosarace, papkatai amci kakutko. Tu bapacia uzbia poznaj, amce magni Kurge, moi madeva, usurgi ani shantita chaisha sosari. Kidyam povidat miasa dadi, mio babaci moi ben Jesu Christa. Eklos tu povit, eklos tu isvort, eklos tu porme. Moi mateva, usurgi ani shantita chaista sosari. Amen. प्रार्थूया. दर एका सगळ्यांच्या घराब्या पासत फॅमिली पासत हांव हें मीस भेटयता. सुर पुद्वेदार आनी सुर मोगाळ बापा, भाग्यवंत कायतनांक तुज्या यादनिकाक सुरवेच्या क्रिस्ती भावार्थ्याची जिविताची चाल दवरूंक तुवें कृपा दिली. ताचे देखीन आनी विनवणेन आमचे जिणेन तुजेर तीर विस्वास देवूंक आनी सदां आनी सर्व वस्तूंनी तुज्याच राजाचे आशेन वावरूंक आमकांय तुजो आदार दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता वरवीं तो करो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता ससनांच्या ससनांक. Amen.
राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप। एलिजा एका दिसाची वाट सोडून अरण्यांत गेलो आनी एका रोता झाडा खाल बसलो आनी आपणाक मरण आशून ताणें म्हणलें, सर्वेस्परा, आतां पुरो, म्हजो प्राण काड। म्हज्या पुर्वजां परस हांव बरो न्हय। उपरांत तो आड पडलो आनी झाडा पोंदा न्हिदलो। पूण एका देवदूतान ताका हात लायलो आनी म्हणलें, उठ आनी खा। ताणें सोभोवती नदर मारली आनी आपले तकलेशी गरम फातराचेर भाजलोली भाकरी आनी उदकाचें आयदन पडलेलें। तो जेवलो आनी पियेलो आनी उपरांत नव्यान आड पडलो। पूण सर्वेस्पराचो दूत आनी एक पावट परतो आयलो आनी ताका हात लावून ताणें म्हणलें, उठ आनी खा, कित्याक लांब वाट तुवें चलची आसा। म्हणटच तो उठलो आनी खावन पिवन त्या जेवणाचे घटायेन 40 दीस आनी 40 राती अरंब्याक देवाच्या दोंगरार पावसोर तो चलून गेलो। देवाचें उतर हें। देवाचे वडोवकार। Zababa Kitioya, Q4. दोंगर कापून आल्यार हालून, पर्वत कोसळून पोंड्यार पडून, तुजी प्रिती तुजो कोरा, तोंकतात बापा काला काला, बापा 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 मोच्या, शांती म्हाका काळजांत तुज्या, बापा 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 मोच्या, शांती काळजांत तुज्या। आवय विसरून दुदामाना, बरो घालीत कोसव्या पोलाक, पूण तूं बापा म्हाका सोडनाय, कोणीच केन्नाच विसर सोडनाय, बापा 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 मोच्या, शांती म्हाका काळजांत तुज्या, बापा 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 मोच्या, शांती काळजांत तुज्या। भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप। बाबा भयणीनो, देवाच्या पवित्र आत्म्याक दुखेस करूं नाकात, कित्याक सुटकेच्या दिसाक ताणें आपल्या शिक्क्यान तुमकां खुणावून दवरल्यान। सगळी उचांबोलाय, राग, क्रोध, चाळयो आनी सगळे तरेचे खोटेपण सोडून दियात आनी एकामेका थंय दोयाळ आनी काकळुवंत जायात। क्रिस्ता सोवे देवान तुमकां बक्षिली, तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात। जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दोमदोमीत परमळाचें देणें आनी योद्न कसो आपणाच्याच देवाक सोंपोवन केले, तशें तुमी देवाचे अपुरबायेची भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात। देवाचें उतर हे। देवाचे सगळीं उद्गाराक उबी रावया। Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak.
भाशी आमकां आवड जेजू पुनोची बोन पोतू तुजुंतल्यान आमकां जीवन कोर Soy solves morak, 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 soy सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसा ताचे भितरले दोग जाण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 11 किलोमिटर पयस आसलेल्या एमाऊस नांवाच्या गांवांक वेताले आनी जे सगळें घडलेलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद आपुणूच लागीं सरून तांचे दोळ्याचेर कितेंशें ताचे बरी चलूंक लागलो. पूण ताका वळखोना जावंक तांचे दोळ्यांचेर कितेंशें आयलें. ताणें म्हणलें एकामेकाक लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो. चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लिओफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें तूं एकलोच जेरुसलेमांत आतवो मनीस कितें तुवें ह्या दिसांनी घडलां ताची तुका कांयच खबर ना बी. ह्या उतराक ताणें म्हणलें कित्याची. जेजू नाजारेतकारा विशीं घडलेलें घडलां ताची. ताणें म्हणलें देवा आनी आख्खे पोरचे मुखार कोण्यांनी तसो सुत्रांनी पोदवेन बोललो बाकनार तो आसलो. कशे भाशेन आमचे मुखेल याज्ञीक आनी वडील आनी ताका मोडणाचें फर्मोन मारून धरून दिलो आनी ताका कुर्सार किलायलो. तर इस्रायेलाक सोडयतलो तोच म्हूण आमी रावतले. हांव तितलेंच न्हय हे सगल्यो वस्तू घडल्यार आयज 3रो दीस जाला आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडाचे आदीं तांचे फोंडाशी त्यो गेल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें सांगतात म्हूण परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंड्याशी गेले आनी बायलांनी सांगलेलें तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना तांणी तांकां म्हणलें कितलें म्हूण घोलये आनी बाकणारांनी सांगलोलें तितलें सोत मानूंक जोड मोनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तांनी सोंसूंक जाय त्या वरवीं आपले वैभवांत भितर सरूंक नाका आसलें न्हू. मागीर मोइसेस आनी सगल्या बाकणाऱ्यान मेळेन आपणाक लागता तितले शास्त्रांचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो. इतलें म्हणसर ते वेताले ते गांवांत लागीं पावले आनी तांणी आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी पोरातून म्हणलें आमचेशी राव. तर सांज जाली आनी दीस दारेर पडचो जालो आनी तो तांचे बरी रावूंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो आशिर्वाद म्हणून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो पूण तो तांचे दोळे मुखार वेलो नास जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर उलपवतालें न्हय. आनी तेच वेळार उठोवन ते जेरुसलेमाक परत गेले आनी 11 जाण आनी ताचे सांगाता एकवटलोले आसले ते तांकां मेळ्ळे आनी ताणें सांगलें सुमी खरेंच जिवंत जाला आनी सिमावांक दिश्टी पडला. आनी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे परी उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें
वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रदीच्या भयणी भावांनो, आयचे दिसा आमी सोबीत विशय घेतलेलो आसा तुजो कोळ अनुभव करून तुजे उर्बेवंत गोवाय आमकां करूंक आमचे शी राव. मोगाळ भयणी भावांनो, ह्या विशयाचेर नियाळ करूंक आयचें शुभ वर्तमान आमकां आदार दिता. आमी जाणा जेजू स्वर्गांतान संवसारांत आयलोलो हे आदींच फुडें आदल्या कोरारार कळीत केलेले. आदींच फुडें देवाचो पूत एके आंकवार चलयेक जल्मतलो. आदींच फुडें देवाच्या पुताची गजाल सांगून आयलेली. आनी जेजू ह्या संवसारांत जल्मता आनी मागीर 30 वर्सां आपले आवय बापायक खालतो रावून मागीर तो आपलो वावर सुरू करता. बावतिस्म घेवन तो आपलो वावर सुरू करता. आनी हो वावर सुरू करतना ताका गरज आसता शिसांची. आनी ताका लागून तो 12 जाणांक वेंचून काडटा. तो तांचो गुरू, ते ताचे शीस. तो तांकां शिकयता, तो तांचे बरोबर जियेता. जे 3 वर्सांक ताणें केलें ताचो अनुभव तो तांकां दिता. आपलो अनुभव तांकां दिता. आनी ताका लागून आमी जायते सुवातेर आमकां पवित्र पुस्तकाचेर मेळटा जायते फावटी तो आपल्या शिसांक धाडटालो. जें हांवें केलां आतां तुमी करून वचात. दोगां जाणांक धाडटालो. हो अनुभव तो आपलो दितालो आनी हे शीस हो अनुभव आपल्या जिवितांत घेताले. एके जागेर आसा ते कुशालकायेन वेता आनी कुशालकायेन घरा परतून येता. आनी जेजूक सांगता, जेजू जें तूं करता तें आमी करून दाखयलें. जेजू खुशाल जाता कित्याक आपलो अनुभव ते घेतात. पूण जायते सुवातेर आमकां मेवता जेजू इतलें करता आसतना ते तरी दुबावताले. जेजू तांचे सांगाता दर्यार आसलो, तुफानाक सांपडटा, भियेतात ते, दुबावतात ते. जेजू दर्यार चलतना पेद्रू म्हणटा तूंच जाल्यार हांव चलून येता. आनी जेजू म्हणटा यो. आनी मागीर समुद्रान नदर मारल्यार तो भियेता, बुडोंक लागता. जेजू घोट धरता. जायते फावटी ताचो भावार्थ हालता. जायते फावटी ते विचार करता आमच्यान त्या भुरग्याक बरो करूंक जावंक ना. देंवचार बसलोलो आनी ताचो बापूय मागता तांचे लागीं म्हज्या भुरग्याक बरो कर. आनी ताका कडेन जायना. पूण जेजू करून दाखयता. सो जेजू तांकां अनुभव दितालो आपलो आनी शीस हो अनुभव जेजू कडसून शिकताले. आतां आमी पळयता वेळ पावता आनी जेजू म्हणटा आतां तांकां आपलो वेळ पावता आनी आपूण मनशाच्या पुताक दुस्मानाच्या हातान दितले. ते ताका धरून व्हरतले आनी शेकी ताका कुर्सार मारतले. तो मरतलो पूण तिसरे दिसा जिवंत जातलो. आदी फुडें तो तांकां तयार करता, तो सांगता. पूण कितें घडटा आमी जाणाव. जेन्ना जेजूक धरता आनी ताका व्हरतात आनी शेकी ताका कुर्सार मारता, शीस सगळे वेतात पडून. आमी जाणा फकत हांव एकलो शीस सायबीण माय बरोबर आनी थोड्यो अस्तोऱ्यो ही वाट चलता जेजू बरोबर. उरलेले सगळे वेता, सगळे. आमी जाणा पेद्रू जो जायते फावटी सांगतालो तुका कांयच घडचें ना, हांव पळयतलो. निमाणे वक्तार पासून ते धरूंक येता तेन्ना तो तोर्सात मारून एका साकराचेर मारता तो आनी ताचो कानूच कातोता. आनी जेजू म्हणटा आसूं पेद्रू. आनी ताचो कान बरो कोत्ता जेजू. त्या वक्तार ते धरूंक येयला, ताका मारूंक येयल्या ते. आनी जेजू हें विस्मीत तांचे सवें घडून दवरता तरी ते आलो ना. दारूण जाता ते. जेजू घेवन वेता. आमी जाणा कुर्साची आख्खी वाट आनी शेकींक जेजू कुर्सार मारता. शीस सगळे सोडून वेता. आनी मागीर जेजून सांगलेलीं तीं उतरां
घडटा आपूण तिसऱ्या दिसा जिवंत जातलो. आनी आयच्या शुभवर्तमानांत आमी आयकलां दोग शीस चलून वेताले एमाऊस वाट 11 किलोमिटरांची वाट चलून वेताले. आनी तो जागो मातसो भिरांतीचो कित्याक रातचे वेळार चोर दोत्ताले काबार करताले आनी ते वेताले चलून. अकस्मात कोण तरी तांकां सांगात दिता कोण तो ते नकळो. आनी आमी जाणो जेजू तांकां विचारता तुमी कित्याक इतले निराशी. आनी ते म्हणटा तूं एकलोच हिंगा जाका खबर ना कितें ह्या दिसांनी घडलां तें. आनी मागीर जेजू तांकां सांगता घडलां बरें आसा पूण पवित्र पुस्तकाचेर बरयलेलें आसलें की अशें सगळें घडून येतलें न्हू. देवाच्या पुताक असलें सगळें घडून जातलें शेकी तो कुर्सार मरतलो आनी मागीर तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जातलो पुनर्जिवंत जातलो. हें सगळें तो तांकां शिकयता तांच्या मनांत हाडटा. आनी ते मागीर म्हणटा वय ताणें सांगलेलें. आनी कोण तरी आमकां ह्या दिसांनी थोडे वस्तोरी सकाळीं फुडें वचून ताका मेळूंक गेलेलीं ताच्या फोणाशी गेलेलीं आनी ती म्हणटात तांकां आंच बडो दिश्टी पडलो आनी ती सांग तो नासलो थंय. आनी आंच बडो सांगता तो ना तो जिवंत जाला आनी आमकां येवन बेंकरायले म्हूण. आनी मागीर आमचे तातूंतले दोग शीस धांवून गेले पेद्रू आनी जोआंव आनी तांकां तशेंच मेवलें ते वस्तोरेनी सांगलेलें ते भाशेन. पूण तो आमकां आजून दिश्टी पडोना. आनी मागीर ते वाटेर ते पावता ते घर आपल्या घरा फुडें पावता ते आनी ते म्हणटा आनी वाटसुरो आसा तो कितें म्हणटा आपूण फुडें वेता आनी ते म्हणटा ना आतां रात जाली तूं ही वाट बरी न्हू रातची तूं आमचे बरोबर रावंक यो आमचे शी यो. आनी आमी पळयता जेजू तो तांकां खबर नासली आनी ताका लागून जेन्ना ते जेवणाक बसता तेन्ना जेजू उंडो घेता मोडटा तांकां दिता आनी नाच जाता आनी तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाता. तो जाय ते आमकां वाटेर सांगतालो न्हू पवित्र आदले कोराराचे मागीर कितें घडटलें कितें सांगून दवरलेलें तितलें सांगतालो तो. आमी ताका वळखूंक ना पूण उंड्याचे मोडणेन ते वळखून घेता आनी ताका लागून ते त्याच वेळार जो अनुभव ताका मेवला तांकां धरिना ते तेच राती ते जाणा आसली ती वाट बरी न्हू नाका ते वस्तू घडटले ते वाटेन. पूण तो अनुभव मेवल्या उपरांत ते आनी रावना कोणाक भियेना वेतात. ती 11 किलोमिटराची वाट पोतून चलता ही बरी खबर दिवंक दुसऱ्या शिसांक आनी वेतांनी म्हणटा वय आमकां सोमी भेटलो. जे ते वस्तुरेनी सांगलेलें जे सिमांव पेद्रोन सांगलेलें तें खरें आमी अनुभवला ताका. आनी मागीर जें सगळें घडलेलें आनी कितें कशें जालेलें तितलेंय ते ताका सांगता आनी खुशाल जाता. तुजो खोल अनुभव करून तुजे उर्बेवंत गोवाय आमकां करूंक आमचे शी राव. जेजू आमकां केन्ना साडिना आमच्या सांगाता सदांच आसा. आयच्या दिसाचें आयताराचें शुभ वर्तमान हांव स्वर्गांतल्यान आयलोलो जिवो उंडो जो म्हाका शेवता खाता ताका कितें मेळटलें कितें मेळटलें सासणाचें जिवीत सासणाचें जिवीत मेळटलें म्हणटा तो. आनी हे दोगूय शीस हे अनुभवता जेजू उंडो घेता मोडटा तांकां दिता नाच जाता तांकां घूट कोत्ता जेजूशी ते आपयता आनी जेजू तांचे सरशी रावूंक वेता. मोगाळ भयणी बाबानो आयज आमी भाग्यवंत कायतानाची परब कोत्ता. ताच्या जिविताचेर नदर मारल्यार तुमी जायते फावटी आयकलां आसतलें ताचें जिवीत. भुरगोच आसतना ल्हान आसतना भाग्यवंत तो
ताची आवय बापूय देवाच्या मोगाची देवाची भिरांतीची आनी ह्याच मोगान आनी भिरांतीन देवाचे तांणी ताका वाडलोलो भाग्यवंतपणी तो जियेतालो उपरांत ताच्या जिवितांत आमी पळयता ओतमे सोदूंक भोंवता तो द हंटर ऑफ सोल्स म्हूण ताका नांव फावो जाता ओतमे सोदूंक भोंवता तो तांकां ही जेजूची बरी खबर सांगूंक सोदता जेजूचो अनुभव दिवंक सोदता आनी ह्या अनुभवान मागीर तांकांय तो तयार कोत्तालो ही जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक मोगाड भयणी बाबांनो ह्या भाग्यवंताचें जिवीत फुडें हे भाशेन ताचो अनुभव आनी ताचें जिवीत दुसऱ्यांक पाठोवंक जो जेजू तुका मेवला तो दुसऱ्यांक दी आपले लागीं आसलें तितलें ग्रेस्काय आसली तितली ताची आवय बापायन ताचे लागीं आसली तितली तो विकता आनी हॉस्पिटलां बांदता इलाज दिवंक पिडेंत आसलेल्यांक हें काम तो करता दुसरे सुवातेर तो देवाच्या मोगाचो हें कॉंग्रेगेशन लव ऑफ गॉड हातून भितर सोदता आनी देवाचो मोग जो ताका मेवला जेजूचो अनुभव ताका मेवला तो वांटूंक तो वावुरता तो आपल्या जिवितांत जो अनुभव ताका मेवला तो दुसऱ्यांक दिवंक वावुरता आनी तो म्हणल्यार देवाचो मोग आनी हाचें व्हडलें कांयच ना मोग म्हणल्यार सगलें मोग म्हणल्यार देव देव म्हणल्यार मोग आनी हें वांटूंक तो वावुरता दिसाचे दिसा आपल्या जिवितांत आपल्या जिवितांत बरेंतली बरी वस्त तो सुरू करता 40 वरां जेजू मुखार 40 वरां जेजू मुखार सारूंक तो सुरू करता ब्लेसड सक्रमेंट आसा ताचे मुखार वेळ सारूंक 40 वरां ताणें सुरवात केलेली तुमचो भाग्यवंत तुमचो पात्रोन तो इतलो मोग ताका जेजूचो हे मोगान पिसो जालोलो ह्या मोगान तो जियेतालो पयलो 40 वर्सां 40 वरां जेजू मुखार सारूंक ताणें हें देवासांव सुरू केलेलें जायते फिगोर्जेनी कोरेजमांत 40 दीस आसात 40 वरां एका दिसाक एक वर 40 दीस जेजू मुखार सारतात जायते फिगोर्जेनी सुरू केला कोरेजम्याच्या काळान 40 दीस मेवता एक वर देवा मुखार आमी सारूंक वावुरता जायतो लोक हें देवासांव तुमच्या भाग्यवंतान सुरू केलेलें तुमचो पात्रोन ताणें सुरू केलेलें मोगाड भयणी बाबांनो ताका मोग खूब सायबीण मांयचो आमकां गोंयकारांक सगल्यांक सायबीण मांयचो मोग आसा आनी ताकाय हो मोग आसलो सायबीण मांय म्हणल्यार सगलें ताका क्रिसमस ईव आदले दिसा नातलांच्या सायबीण मांय आनी बाळूक जेजू ताका दिश्टी पडटा तो कितलो खुशाल जाता ताका दिश्टी पडटा तो खुशाल जाता आनी जे दिसा तो मरपाचो आसा ताजे दीस लागीं पावलेले तेन्ना सायबीण मांय आनी जेजू बाळूक जेजू पोत्तून ताका दिश्टी पडटा आनी तेन्ना तो सायबीण मांयक ह्या उतरांनी पाचारता सायबीण मांय म्हाका म्हजेर बेसांव घाल आनी तेन्ना ही आवय कितें म्हणटा कायतान
म्हजो पूत तुका बेसांवान भरतलो. आनी जेजू ताका बेसांव दिता. आनी उपरांत ही आवय अशें म्हणटा, हांव आनी म्हजो पूत जेजू तुका स्वर्गार व्हरूंक आयिल्ल्यात. मोगाड भयणी बाबांनो, काय बरें हें भाग्यवंताचें जिवीत. सुपुल्लो आसतना भाग्यवंतपणान जिवंक लागलोलो. हें भाग्यवंतपण न्हय फकत आपल्याक धरूंक ना तेणें. ही जेजूची वळख, हो जेजूचो मोग, जेजूचें त्यागी जिवीत, आख्खें जिवीत जेजूचें आपल्याकूच धरूंक ना. अणभवलें ताणें आपल्या जिवितांत आनी मागीर दुसऱ्यांक दिवंक तो वावुरलो, गोवाय जालो जेजूचो, जेजूच्या मोगाचो. जेजून केलां तितलेचो तो गोवाय जाता. दिवंक वेता तो ही गोवाय दुसऱ्यांक. पूण हें सगलें दिसाच्या दिसा, घडयेचे घडये जेजू आसा साक्रामेंतान ताचे सुरशीं रावून तो शिकलो, अणभव घेतलो. आनी हो अणभव, ही गोवाय ताणें दुसऱ्यांक वांटली. मोगाड भयणी बाबांनो, हो भाग्यवंत तुमचो. भुरगो आसतना निमाणे घडये भाग्यवंतपणाचें जिवीत जियेलो. आमकां सगल्यांक उलो, जे दिसा आमी बावतिस्म घेता आमी भाग्यवंतपणाच्या जिविताक वेग मारूं. हो उलो सगल्यांक सगल्यांक सगल्यांक. आनी दिसाचे दिसा आमी वाडूंक ह्या जिवितांत प्रयत्न करूंक जाय. आनी दिसाचे दिसा आमी ही उतरां म्हणूंक जाय जेजूक, आमचे शीं यो, आमचे शीं राव, आमकां तुजो अणभव दी. आनी ह्या अणभवान भरून आमकां धाड तूं. जे ग्रेस्कायेन तुवें आमकां बोल्ल्या, तुजे ग्रेस्कायेन आमकां बरीत राव आनी आमकां दुसऱ्यांक दिवत शिकोय. ही पयली वस्त आमकां आयज शिकयता. आमी जोण एक एकल्यान हें जिवीत जियोंक, ताचो अणभव घेवंक, ताचे बरोबर आमी वेळ सारूंक दर एक एकल्यान सदांच आमच्या जिवितांत वेळ करूंक ताचे पासत. मादा तेरेसा एक ओर सकाळीं, एक ओर रातचे ती जेजूक भेटयताली. बिशप फुलटन सिंग तोय आपल्या जिवितांत एक ओर सकाळीं, एक ओर सांजेचें जेजूक दिवंक वावुरतालो. कित्याक ती जावन आसा जोर, तो जागो जावन आसा जोर. हें सगलें बरेंपण समाजान शिंपडावपाचें. थंय घेता आमी, हांगा घेता आमी, पवित्र पुस्तक आमी घेता, वाचता, नियाळटा आनी ते प्रमाणे जियोंक आमी वावुरता. ही जावन आसा जोर. अणभव घेवपाची आनी मागीर दुसऱ्यांक वांडपाची. मोगाड भयणी बाबांनो, आमच्या कुटुंबांनी असलें जिवीत जियोंक आमकां आयचो भाग्यवंत उगडास करता. दर एक एकली आमी भाग्यवंतपणाच्या जिविताक वेग मारूंक, दर एक एकली आमी जिवितांत जाय तो वेळ जेजूक दिवंक, दर एक एकली आमी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन, हो जेजूचो अणभव आमी घेवन, ह्या जेजूक आमच्या काळजांनी शेवून ह्या जेजूक आमी समाजान शिंपडावंक. हें जावन आसा आमचें काम. हेंच ह्या भाग्यवंतान केलें. हेंच आमी दिसाच्या दिसा करूंक आमकां उलोवंक. तोरेंच तेणें ह्या मिसांतल्यान आमकां दर एक एकल्याक मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी जिवो करुया म्हणून सोत मानता देवाक
सुरपदवेदार बापा स्वर्गानी प्रतिमेच्या रोशनारात आणि जेजू क्रिस्तात ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समवलो आंकवार मरयेताय जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोससले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निगितलो तो मेलेल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सुरपदवेदार देवा बापाच्या उज्याक बसला तो तां जिवें मेलेल्यांची म्हूण सुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सुबेक भक्ताचो एकठार पातकाचें भोगसणें फुडेंचें जेवणपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमी सगलीं गोरशेवंतां हो जेजूचो अनुभव घेवंक आनी हो अनुभव आमी दुसऱ्यांक वांटूंक आमी आमकां ताचीच गरज. थोड्या वेळार खालतीकायेन ल्हानविकायेन आमची मागणी आमी बापाक उबारुया. आमचे पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हिंडाची मोगान सेवा करतना जायत्या प्रश्नांक आनी आडकोळीक फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार तांणी देवाचेर आपलो पूर्ण बावर दवरूंक बापा लागीं मागुया. दोया बाप्पा दोया बाप्पा आमचे मागणे आयकून घे बाप्पा. हे मारामार कोविड-19 वावर करतल्या दोतोरांक नर्सींग आनी हेर फ्रंटलायन कर्मचारीक आपल्या जिविताची पर्वा करिनासतना दुयेंतीची सेवा करतात तांकां सोबार बेसांवांनी बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोया बाप्पा दोया बाप्पा आमचे मागणे आयकून घे बाप्पा. आमचे फिरगोजकारांक भाव भयणी बापाच्या मोलांत वावुरतना तांकां बरी भलायकी आनी उर्बा दी म्हूण जो सेवे साखरेचो वावर तांणी आपल्या हातांनी घेतला तो मोगान करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोया बाप्पा दोया बाप्पा आमचे मागणे आयकून घे बाप्पा. सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकयलेले प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोरणीक कारबार चलोवंक आनी हे वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. दोया बाप्पा दोया बाप्पा आमचे मागणे आयकून घे बाप्पा. आयज आमी आमच्या पात्रोनाची बागीवंत कायतानाची परब समोरताना ताका फुडें घालून आमकां फिरगोजकारांक जेजूची बरे उर्बेवंत गोवाय कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोया बाप्पा दोया बाप्पा आमचे मागणे आयकून घे बाप्पा. भोव मोगाळ बापा थोडीच मागणी ही आमचे भयणीन तुजे मुखार दवरल्या. तुजी कशी जाल्यार ती आमकां फावो कर. दिसाच्या दिसा तुजो कोल अनुभव आमी घेवंक आनी ह्या अनुभवान बरोवन तुजें खरें गोवाय समाजान आमी जावंक तूंच आमकां आमचेशी राव आमकां शिकय हें आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. बेठवणे वेळार गीत घेवया C37. तुझ्या पवित्र मुखार बापा ऐकून सुनो दवो जिसुनी
म्हज्या भयणी बाबांनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र आदावाक सर्वेस्पोट मानून घेवं. सरपदवेदारा आनी भोव वर्त्या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या कायतानाच्या उगडासाक हो योद्न समोर पोवन तुजें तोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गोवल्या काळ तुज्या मोगांत जिवन सासनाची सडवण जडूंक आमकां फाव कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय वारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सरकाळी आनी सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो, जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखली आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचें आपले मोहिमेवत सरकार प्रवेशा वरवीं उकडली आमकां दारा सर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Wojbowa, usługi, Tuka zoi zoi. Ovi, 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 ovi. Sorbes porace navieta takazo, usługi. Usorgi, Tuka zoi zoi. Ovi, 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 ovi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक दडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले, ओ तुमी सुमेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले, तुमी समेश घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणी कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco gut purgotuja.
करता आनी पुनो जीवन कोणा वरवी तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीचे काल समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमचे गोंगली बापा आनी सगळे आधुनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान थंय आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जे भाग्योन धरून दोता सूर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. भाग्यवंत कायतान आपल्या जिवितांत भाग्यवंत जावंक भुरग्यासपणान तो वावुलो आनी आख्खें जिविताचें भाग्यवंताचें जालें. दिसाच्या दिसा जेजू सरशी जायतो वेळ तो सारतालो. जेजू ब्लेसड सॅक्रमेंट आसा थंय जेजूचो अनुभव घेतालो. ह्या अनुभवान तो आपलें जिवीत जेजूचे ग्रासकायेन वाडयतालो आनी उपरांत तोच अनुभव जो आपल्याक मेवला तो दुसऱ्यांक वांटूंक वेतालो. द हंटर ऑफ सोल्स सोदूंक भोंवतालो. जेजू सोरशीं हाडटालो तांकां. जेजूची बरी खबर तांकां दितालो. हें आमचें दरेकेल्याचें काम बावतिजमा वरवीं भाग्यवंत पावलो आमकां उगडास करता. तूं जेजूक परगोट ना जाल्यार तूं जेजूचो गोवाय जायना जाल्यार तुजें कोटा तुजें निसणटोन म्हणटा तो. जे दिसा आमी बावतिजम घेतला ते दिसा आमी जेजूक परगोटोवंक जाय आनी हेंच आमच्या ह्या भाग्यवंतान आपल्या जिवितान केलें. आनी हेंच जिवीत जिवंक जेजून शिकयलेलें मागणें आमकां बोड. तर हेंच मागणें सगळे भक्तीपणी आमी बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तांतयां पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्का आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतलेकता. तर आमकां तशें उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोरा कातांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंडांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजभोग चलयता सासणांच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सव्या आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन आसते मुखामोळान मोगान शांती दिवया. सोम्याची शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमची काळजां पेल्याच्या मोगान उदीक लासूं. शेजाऱ्या सामऱ्या सोयऱ्या
देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ओ स्वर्गार्थान देंवलोलो उंडो खातात ती सगळी सासणीक जिवीत अणभवूंक पावतली हें जेजू आमकां उतर दिता. जिवितांत मानून घेता जिवितांत पाळटात ह्या प्रमाणे जियेतात आनी जेजूक शेवतात तितली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोगां तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. उत्मीक कमी नांवाचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाची रासाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिल्लो कोत चोरूंक केदीच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया D5. Amka
तुजोच केलाय मोगान तुझ्या म्हाका बोलाय देखून आर्गा जेजू मोगाला सदांच काळजान राव तूं मोच्या देखून आर्गा जेजू मोगाला सदांच काळजान राव तूं मोच्या Caeta, calismo Jesumia, umaliani, sotos sacha, kirkol rosne, tu vekali, distuja, mae mogaci. Dekun arga, Jezu mogala, sodas katzan, rautu mocha. Dekun arga, Jezu mogala, sodas katzan, rautu mocha. प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा, भाग्यवंत कायतानान तुजी आनी तुजे पवित्र सभेची विस्वासपणान सेवा केल्ले खातीर सासणीक संतोषाचो मुकुट ताका फावो जालो. आमी आतां शेवलेल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भावां भयणीची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाता सासणाचें सूख भोगूंक आमकांय फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आसुर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर भाग्यवंत कायतानाच्या आस्कारान आशिर्वाद घालूंक. Amen. मोहर भाव भयणीनो, आयच्या ह्या परबेच्या मिसांत वांटो घेतला फता मार्सेलीन वागातोडचो पातविकार. ताका काळजांतान हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवान ताका बरी भलायकी दिवं आनी ताच्या भावराचेर आशिर्वाद घालूं. तेच भाशेन आमच्या कोयराक जाणी हे सगळे नोवेनाच्या दिसांनी गायन करून आमकां आदार दिलो बरे भाशेन वांटो घेवंक मिसाचे भेटेंत आनी मागणें करूंक. तेच भाशेन आमचे दोग भाव सायमन आनीक ओवन तांणी सद्दां दाराचेर रावन सॅनिटायज केलें आनीक इगोर्जेंतूय सॅनिटायज केली कोदेल्यो बी. तो तांकांय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगल्यांक भाग्यवंत कायतानान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालूं. आयज सांजे आमच्या इस्कॉलाच्या ग्रावंडार फुटबॉल गेम आसतली कुंशेली बॉयज एगेन्स्ट आसागांव बॉयज. तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा.